हे आतां भितर पडला न्हू. आतां आमच्या फुड्यान महेश शिरगांवकर आमकां मेळ्ळो. तो हांगाच रावता. महेश कितले जाले म्हणटा तूं? 3 दीस जाले म्हणटा तो. हेजे ते रेलींग आहा म्हणजे सायड सेफ्टी बॅरियर आहा ते भितर पडला. आनी आजून पर्यंत कोणूच हांगासर बाबा एक बॅरिकेड हाडून कशें लावना लोकांक कळपा लागून की हांगासर ओपन आहा म्हणून. कोणाकूच कशें पडलें नाका म्हणटा. रावल्या काय म्हणटा व्हडलो इन्सिडंट जाय सर तुमी. आतां कितले जाण एवढे येता वयतात. आतां आमी कॉन्सुलराक पळयता येता वयता. हांगासर म्युन्सिपाल्टीचो एकलो येता वयता कितें. हांव म्हणटा हाडून जाय न्हू कोणाक सांगा आनी सेफ्टी हें करा मरे बॅरिकेडींग करा मरे. हांव करूंक हांवें खूब कडेन केलां ट्रॅफीक पुलिसाक फोन मारून. येतो डायरेक्ट भितर वयतलो मरतलो मरे. गाडी पडत जाल्यार पुना बशीन अख्खी फॅमिलीच मरतली पुना मेल्या तशी. ही बांय जाल्या मरे. गटर बांय जाल्या मरे. करा मरे कितें तर हेजेर आतां. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां खोर्ले म्हापसा आहा. खोर्ले म्हापसा म्हणजे शांतीवन स्मशान भुमी आहा तेकोनूच थंय हांव आहा. हो रोड दिसता तुमकां. हो रोड सकलसून आतां वयर गेला रोड हो. आनी एक रोड वयर गेला. एक रोड हेवटेन रायटान गेला. परतो हेवटेन एक रोड गेला. आनी हांगा कितें जालां पळय हो एक धाकटो हो ब्रीज म्हणजे साको म्हणटात ताका पयलींचो. तेजी परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती. जशी पुण्या बांयन रस्त्याची एक ती बांय आसलेली त्या बांयन गाडी पडोन आनी अख्खी 9 जाणांची फॅमिली मेली. तशें हांगा जावपाक सामकें इजी आहा पळय. कोणाचेच कशें लक्ष वचोंक नाका म्हणटा. हांगासर कॉन्सुलर आसतले मागीर पॉलिटिशियन आसतले तेंच्या कशें लक्षान वचोंक ना. हें पळय मरे कितें जालां पळय. हेजे जे सेफ्टी बॅरियर आहा सेफ्टी ताका ते पायपां आसलेलीं ती मोडोन व्हाळान पडल्या पळय भितर पडला. हे पळय हें सामकें डेंजरस आहा. हें इतलें डेंजरस आहा पळय. हांगासर कॉलेज आहा सारस्वत कॉलेज आहा तेवटेन स्कूल आहा. ते भुरगे हांगा चलोन येतात. गाडयो येतात. रस्त्याची परिस्थिती सारकी ना. एंट्रन्साकूच रस्तो कितें आहा पळय. आनी तितून मातसो जो बॅलन्स वचात सोमतो भितर पडटलो आनी कळसो वचना. आनी हेवटेन रोड आहा वयरसून येतात गाडयो. तिथं गाडी फास्ट येयली आनी कितें जालें बॅलन्स गेलो सोमतो सकयल. आनी हें जें आहा हेजी कितें गॅरंटी. हेजी परिस्थिती तीच जाली आसतली. हें केन्ना कोसोंक शकता. आतां तें कशें पडलें कितें तें कांय खबर ना. केन्ना पडलें बी तें म्हाका सांगपाकूय आतां दोगां तिगांक इतलें खबर ना म्हणटात. म्हणल्यार सामकी परिस्थिती सामकी डेंजरस आहा. पळय हो आमच्या हेच्या कडेन रोड गेला सारस्वत मागीर कोले घाटी परतो मागीर तो गोंयकार बेकरी कडेन पावता. रोडाची परिस्थिती सामकी म्हणजे सामकी वर्स्ट आहा. कितें हय कितें जालां पळय. नमस्कार हांव प्रतीक प्रकाश शिरोडकर. आज आमी आसा आमचे शांतीवन स्मशान भुमी कडेन आनी सायडीन ही सोसायटी आसा ती तारा सोसायटी. आनी हेजे सायडीनूच सारस्वत स्कूल आसा सारस्वत कॉलेज आसा. आनी आज आमी मुद्दम म्हणून आयला हो साकव दाखोवपाक. हो साकव जो आसा पळय हे साकवाच्या सायडीन हांगा पयलीं बॅरिकेड आशिल्ले. हांगा जशें दिसता पळय तुमकां त्या सायडीन एक बॅरिकेड आसा ते प्रोटेक्टीव बॅरिकेड कोणें पडोवंक नाका म्हणून. तशें हांगाय बॅरिकेड आशिल्ले ह्या जाग्यार. तें मोडून पडलां सकयल. आतां आमी खूब जाणांक विचारलें की हें बॅरिकेड केन्ना पडलां काय म्हणून. कोणाक इतली व्हडली आयडिया ना. कोणाचें लक्ष ना चड. कावन्सिलरांचें तर सोडूनच दी तेंचें कित्याचेरूच लक्ष आसना. जेन्ना इलेक्शनां येता तेन्ना वोट मागपाक सारके घरा पावता ते. पण असल्यो गोश्टी तांकां केन्ना दिसना. आतां तें पळया भितर मोडून पडलां दिसता सारकें. पण मेन गजाल हांगा ही आसा की आतां हांगच्यान इतलीशीं भुरगीं कॉलेजीची भुरगीं वता स्कुलाची भुरगीं वता ही सोसायटींतले लोक वतात. हांगा स्मशान भुमीक लागून लोक वता. कोणीय हांगा मोटरसायकल बी व्हेली गाडी येयली मातसो स्लीप जालो कितें डायरेक्ट भितर. डायरेक्ट हांगाच भितर पडपाचें आनी त्या मनशाची डायरेक्ट स्मशान भुमीन हांगाच हें चडोवपाचो ताका. म्हणजे गोवोरमेंटान आनी म्युन्सिपाल्टीनी अशी योजनाच केल्या दिसता. तुमी डायरेक्ट भितर पडा. हें कितें ही फालतूपणां पळया भितर कशें तें मोडून पडलां. आतां हांव हांगा उबो आसा सांगूंक जायना हें कितलें घट्ट तें. हें बांदलां आसतलें खूब पयलीं. हांव हांगाच मोडून डायरेक्ट सकयल पडोंक आसा. कांय सांगूंक जायना. आतां अशी पुण्या वचून केस जाल्ली ती सकयल कितल्या जाणां गाडी पडल्ली. ती सायडीन आशिल्ली खूब. ती लागीं वचून नाशिल्ली. हेजे भशेन न्ही रोडाच्या सायडीनूच म्हणून. ते इतले जाणां 9 जाणां मरून मेले. हांगा कितें आनी गोवोरमेंट आनी म्युन्सिपाल्टी कितें वाट पळयता की कोण तरी सकयल पडून मरूंक जाय म्हणून. इवन तो बसून कटडो तुमकां दाखयता हे दुसऱ्या सायडीन आसा तो. हो पळय हांगा कितलो वयर आसा पळय. नियरली 1 हातभराची हांगा लेंथ आसा. पण जसो जसो हांगा फुडें वता न्ही हांगा कांयच लेंथ उरोंक ना. हांगा पळय हांगा हायटूच उरोंक ना काय. म्हणल्यार कोणाची समज स्कूटर बी हांगा येता आनी स्कूटर मातशी समज हांगा कोण गाय आयली कुत्रो आयलो तेणें मातशी सायडीन व्हेली न्ही तो डायरेक्ट भितर वतलो. प्रोटेक्शन कांयच उरोंक ना ताका.
ना भया हांगा म्हाका दिसता हेच्या पयलीं कितें जाला वचून आसतलें. हांगा इतलो पार्ट मोडून पडला भया. भया हो आतां फ्रेश पडून हांगा सिमेंट वयर आयला म्हणल्यार हांगा हेच्या पयलीं कितें जालां आसतलें. आनी हेचे फुडेंय जातलें. समज हे हांकां दाखोवंक ना न्ही कावन्सिलरांक तर दोळे आसता या ना देव जाणा. तांकां दोळे आसतले केन्ना जेन्ना वोट मागपाक जेन्ना लोकांक वचूंक जाय बाबा आपल्याक वोट घाला म्हणून तेन्ना बरें येतलें. पण हें तुमकां आतां दिसना. हें कितें सगल्यांनी आमी दाखोवंक जाय व्हिडियो करून. आमकां कितें आनी काम धंदे ना तुमकां हे व्हिडियो दाखोवंक लागून. हे कितें लोक फाल्यां मरतगीर मागीर तुमी कितें तेंचे हेका कंडोलन्साक वचूंक जाय तुमकां. आतां करा मरे हें करूंक जाय तेन्ना. तुमी सगल्या कडेन वता आनी नाल्ल फोडपाची आसता ती इनॉग्रेशनाची कामां करता पण ती कामां मागीर फुडें कंप्लीट जाता या ना तेचेर कोणूच पळयना. इनॉग्रेशन सगळें आतां खूब जावपाचें आसा. म्हापसा म्युनिसिपालिटी इलेक्शन इतलें लागीं येयलां पळय. खुबशे नाल्ल फोडटले कोण आनी कितें हार घालतले कोण आपले पोस्टर मारतले असले खूब जावपा आसा. पण ही बेसीक नेसेसिटीज ज्यो आसा असले कठडे जाय सगल्या कडेन. हांगा प्रोटेक्शन हांगा मातशी वॉल कितें बांदूंक जाय आशिल्लें. कांयच ना जाल्यार हांगा टेम्पररी ते हेजे आमचे जे मेळटा रस्त्याचेर जे हे घालता बॅरिकेड घालता ते तरी हांगा घाला मरे लोकांच्या प्रोटेक्शनाक लागून. कितें लोकांनी कितें भितर पडून मरपाक जाय. आनी हांव मागता कोण म्युनिसिपालिटी आनी जेच्या अंडर हे आसा आनी कोणाची जबाबदारी आसा करपाची बेगिनात बेगीन करचें. आमकां आनी आमचे गोंयकार मेल्ले नाका हितून. तुमी इतलो तरी बोध घेया की हांगा पुण्या बी खूब जाणां मेल्ले आसात आनी तशे कितलेशेच जाग्यार लोक मरतात ते सगळे न्यूजार येना. पण अशे कितलेशेच जाणां अशे निसरून पडटात कोण जाणटे बी चलोवन वता आसतले तेंचो बाबड्यांचो तोल गेलो डायरेक्ट सकयल पडटले आनी सकयल पडले डायरेक्ट मरतले भितर. आनी वास हांगा असलो येता. आतां उलयता आसतना खासण्यो मारता त्यो म्हाका सांगपाक जायना. आनी हांगा वॉटर पायपलायन तितूंतल्यानूच वता. आतां मातशें समज तें उदक भरलें आनी तें समज दुशीत उदक तें वॉटर पायपलायनाक लागलें हांगा वास्को जशें तें सगल्यांक डिसेंट्री जावन डायरिया बी जालो सगल्यांक तसलें हांगाय कितें जावपाक आसा. ही ती पळय मेन वॉटर पायपलायनूच तितूंतल्यान तें घाण उदकांतल्यान वता पळया. सगळें बुरशे उदकांतल्यान वता. ही मेन काळी जी पायपलायन आसा ती. आनी ही जशी ती वॉटर पायपलायन तुमी पळयता ही ती काळी आसा पळय ती वॉटर पायपलायन. हे फ्रेश वॉटर लोकांचे घरा वता लोक हेच उदक पिता आनी हांगाचो इतलो वास मारता न्ही हे सांगपाक जाता की इतले दुशीत हांगा सकयल आसतले म्हणून. सगळे लोक पळया हांगा कचरो उडयता सकयल. आतां पळय सकयल सगळे कपडे उडयला आनी कितें उडयला आनी ह्याच दुशीत उदकांतल्यान हितूंतल्यानूच वॉटर पायपलायन वता. हे हांगा पयलींच हांगा वीक जाला पळया. जाता उबो रावल्लो आसतनाच हे मोडून पडोंक आसा सकयल. कोण बसोंक बी वतात ना हांगा कोणी समज रातचे बी बसले हेचेर जोर घातलो हे डायरेक्ट पडटले सकयल. ते पडला तशें सकयल सांडमणी हे ते बुरशे हे कोणाचे संडासाचे आनी कित्याचे उदक येता आसतले. हे काळे जाल्ले उदक वासाचेरूच कळटा. चालू आसा खंयच्यान तरी येता तें उदक. म्हणल्यार कोणाचे तरी हांगा निचरो चालू आसा हेचो संडासाचो लोकांक दिसना. आनी आतां पसून हांव हांगा जोर लावन म्हाजे पळय आतां म्हाजे मनान नाशिल्लें इतलो जोर लावपाचो. हांव बेश्टोच उलयता उलयता असो जोरान हेचेर वजन घालून बसलो. आतां हे मोडून पडोंक आसा सकयल. आमी दोगांय पडटले एक बरोबर सकयल. सो हांव मागता म्युनिसिपालिटी आनी जी कोण ऑथॉरिटीच्या अंडर हे आसा पळय तेणी बेगिनात बेगीन हें करचें. म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाची बी वाट पळयनाका आनी तितून तुमचो जो मॅनिफेस्टो आसता पळय ते मॅनिफेस्टोन आनी घालनाकात की हे आमी कटडो बांदपा आसा म्हणून. हे मॅनिफेस्टोन घालपा सारक्यो गोश्टी न्ही. ह्यो गोश्टी इम्पॉर्टंट आसा खूब. ह्यो इमर्जन्सी हेचेर बेगिनात बेगीन करूंक जाय. म्युनिसिपालिटी कडेन फंड्स आसा हे करपाक लागून. हे बेगिनात बेगीन करा. आमची धाकटी भुरगीं कोण वतात कॉलेजींतली स्कुलांतली तांकां बी हितून सकयल पडून तांकां कितें जावपाक नाका म्हणून तुमकां हात जोडून मागता तुमचे कडेन मातशें कितें तरी आपले सेन्स दवरा आनी हे बेगिनात बेगीन रिपेर करा. म्हाज्या फुड्यांत आमचो आदलो फ्रेंड तो आजून पर्यंत फ्रेंड मोहम्मद मोतीवाला तो खोल्लेचोच ओरिजिनल खोल्लेचो कितें. आतां तो दिसलो येतालो मोहम्मद आतां तुजी डेलीची वाड ही कितें हेजें हें तुटून पडलें पळय सायडीची ती पायपां आसली ती सेफ्टी बॅरियर आसले तेजेर कितें म्हणटा तूं. एक तर तुटून पडला आनी दुसरें म्हणजे आतां हांगा आमी उबे आहा पळय थंय आमी उबे रावपाची सुद्दां परिस्थिती ना. सारकें कारण कितें जाणा तो वास पळय येता न्हू ते लोकांनी कितें केलां तो व्हाळ जालो तो ताका हाडून हाडून आपले उडयत आसता. आतां कोणाक म्हणून सांगतलो तूं कांय उलोवपाची गरज ना. हें आतां फाटलीं म्हाका दिसता 50 वर्सां आमी झेलता. 50 years जाले आतां हें तशेंच हय हय. हांव हांगा रावता फॉर लास्ट 45 years कळ्ळें न्हू. कितें हो पयलींच आसतलो न्हू साको. हय हो साको पयलींचो मरे. हो साको मेन मरे. आतां साको जेन्ना आतां कोसळटलो पळय तेन्ना मागीर कोण तरी हात घालतलो ताका. कोसळासर रावल्यात ते आतां. नाल्यार कोणाची गाडी पडटली कोण मरतले. हय हय एक तर तशें सांग जाय. सगळ्या कडेन हें तशेंच घडलां. आतां पळय थंय आतां रस्तो केन्ना जाता तो पळय. आतां रस्तो आमी तो रोड आमी सोडलोच आहा. ते वटेनसून वचपाचेंच ना कित्याक सगळें तुका हाडां बिडां तुजी आता कलेप जाता. शेखर नायक बाबडो मरे आपल्या तरेन कोशिश करता सगळे कडेन वयता आनी हे सगळे हाडटा लोकांच्या नजरे फुड्यान.
हे व्हडले उपकार तेजे आं देव बरें करूं. संतोष कितें म्हणटा तूं हेजे पळय सेफ्टी बॅरियर जे आहा सायडीक जे आतां कचरो म्हणटा तो आहा तो मोडून भितर पडला आनी सामकें डेंजरस जाला. जशें पुनान बायन गाडी पडली रोडा वरसून 9 जाणांची फॅमिली आत्तां गेली तशें हांगासरूय जावंक शकता. हें खोर्ले म्हापसा आमी सद्या आसा म्हापसा म्युनिसिपालिटी एरियन आनी हो जो वॉर्ड जो आसा पळय आनी ही जी एरिया जी आसा पळय ती खोर्ले म्हणटा. हांगाच कुशीक हांगासर हे आसा मुसुंडी आसा आनी हो स्लोप आसा एक बरो व्हडलो स्लोप आसा. फर्स्ट सेकेंडली हांगासर दुसऱ्या सायडीक जर वचत जाल्यार सरस्वत विद्यालय आसा. हांगासर बारीक बारीक भुरगे खूब येतात किंवा रातची येता दिसाची येता वयता. आज जर बारीक पळोवंक वचत जाल्यार हो जो सांकव जो आसा पळय दोनशी सायडीक ताका बॅरिगेटर्स आसपाक जाय पण एट प्रेझेंट जे सिच्युएशन हांगासर आसा पळय ते एके सायडीकूच ताका बॅरिगेटर्स आसा आनी दुसरे सायडीक जर हांगासर पळयत जाल्यार हांगासर बॅरिगेटर्स कांयच ना. म्हणजे हांगासर सरकार आणि प्रशासक जे आमचे म्युनिसिपालिटीचो जे कावन्सिलर आसा किंवा चेअरपर्सन आसा पळय हे तांकां दिश्टी पडना काय. दुसरे हांगासर जो आमदार आसा ताका हे बारीक बारीक गोश्टी दिश्टी पडना काय कारण लोकूय तांकां वचोन सांगिना. हे जर बारीक जर आमी आतां पळोवंक वचत जाल्यार खरोखरच हांगासर जर बारीक भुरगे आसा किंवा बायल मनशां जर चलोवन वचत तर बाय चान्स चुकोवन पाय घसरोन जर पडले न्हय कारण सकयल पळयत जाल्यार हांगासर लोखंडी पायप आसा आनी ह्या उदका जे पळय फ्लो जाता पळय इतकी घाण वास मारता म्हणजे हांगा क्लिनिनेस ड्रायव्ह जायना ते जायना. प्लस हांगा सेफ्टी जे लोकांची आसा पळय ती हांगासर कोण करिना किंवा म्युनिसिपालिटी हांगासर हेजेर लक्ष धरिना. हांव तुज्या शेखर नायक जो यूट्यूब चॅनल आसा तुज्या मार्फत हांव ह्या प्रशासक किंवा म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर चेअरपर्सन प्लस आमदार ह्या म्हापशाचो ताका हांव एक विनवणी करूंक सोदतां की हेजेर मातशें लक्ष घाला. कोणाचो जीव वयच्या पयलीं तो जीव वाचोवपाची ट्राय करा आनी ही जी घाण आसा पळय हो जो पावस येवच्या पयलीं हे सगळी ही साफ करून हेका बॅरिगेटर्स घालपाची हांव एक मागणी करता तांकां. हांव आतां खोर्ले आसा खोर्ले म्हणजे खंय खोर्लेची मुसुंडी आहा पळय त्या रोडाक आसा म्हणजे जस्ट 2 मिनटान फाटल्यान मुसुंडी आहा खोर्लेची आनी हांगासर व्हिडिओ करचो म्हटल्यार कित्याक हो सामको व्हिडिओ डेंजरस पोजिशनान आसा ही एरिया हांगासर म्हणून आमकां व्हिडिओ करचो पडलो हो कित्याक हांगासर 3 काय 4 कावन्सिलर आहात दिसता म्हाका कांय खबर ना सारकें पण 4 आहा तें हांव जाणां पण एकट्या कावन्सिलराच्या नजरेन हें येवंक ना की हांगासलो तो साकवो आसलो ताका हांगासर बॅरिकेड आसले ताका पायपां बियपां आसली सायडीक आमी पळयलां ती कोसळोन ही पळय व्हाळान पडल्या शेखर दाखय पळय व्हाळान पडल्या पळय कशी आनी हांगासर हो बिजी रस्तो इवन मुसुंडीन लोक कोण मेले तांकां हाडटात प्लस हांगासर इस्कॉल आहा कॉलेज आहा प्लस हांगासर रहिवासी आहा तितूंतल्या तितूर हो आतां केन्ना कोसळ्ळा खबर ना पण आमकां आत्तां जस्ट आमकां कळ्ळें म्हणून आमी शेखराक आनी आमी येयले हांगासर आमची टीम आनी हो व्हिडिओ करपाक म्हणजे पण घेण्या सारकी गोश्ट म्हणजे हे आतां हांगासर कावन्सिलर बी हांगाच्यान म्हाका दिसता पासार जायना तांकां खबरूच ना दिसता हांगा त्यांच्या वॉर्डान खंय कितें आसा तें अशें म्हणचें पडटा मागीर. अरे हो आतां पळय मरे त्या सायडीक आसा ह्या सायडीक ना आनी खरोच डेंजरस हो हांगासून भुरगीं येतात इस्कॉलाची भुरगीं आहात आनी समज त्या दिसा एक्सिडंट जाला पळय पुण्या एक्सिडंट जाला तो असोच आनी गाडी आनी 9 जाण मेल्ले पळय तशें हांगासर जावं शकता मरे. आनी तुमी हे आतां कावन्सिलरांक हांव ब्लेम करता की कावन्सिलर ती वाट पळयतात की हांगासर कोण येवं आनी भितरले भितर हो केदो डीप व्हाळ आहा आनी व्हाळान ते घाण आसा हांगासर वास मारता आनी उदीकूय व्हांवता उदीक खंयचें येता तें कांय समजना हें पायप फुटला काय कितें हे पायप फुटोंक न्हय कोणाची ड्रेनेज व्हाळान सोडलेले आसता ते घाणी तितूरल्या तितूर भितर उदकाचे पायप आसता म्हणजे गाडी पडात ते म्हाका दिसता पुण्या जाला तशें हांगासर एक्सिडेंट जातलो आनी कोण ना कोण आनी वयल्यान देवती आसा देवती प्लस ह्या सायडींतल्यान लोक म्हणजे लोकांची रहदारी खूब आहा. मेन म्हणटा तो कॉलेज आहा इस्कॉला आहा ल्हान भुरगे आसा येता इस्कॉलांनी येता प्रायमरीचे आहा कॉलेज आहा प्लस व्हडलीं भुरगीं आहा तितूरल्या तितूर हे आतां तुमकां हे आतां कावन्सिलरांक दिसना म्हणटकूच अजाप मरे हे आतां खंयच्याच वॉर्डाक लागू खंयच्याय कावन्सिलराक लागून तेंच्यांनी एकी कडेन करून ते काम करून घेवंक जाय. हे डेंजरस मरे भुरग्यांचे सगळ्यांचे लायफाचे तुमी खेळ खेळटान असो म्हणजे आमी तुमच्या नजरेक दिवंक जाय आनी मागीर तुमी हे करता जाल्यार तुमी हांगासर कित्याक आहा तर भजी भाजपाक आहा तुमकां हाडल्या निवडून लोकांनी कित्याक हाडल्या निवडून तुमकां भजी भाजपाक सिलिंडराक जाल्यार सिलिंडराक तुमी खंय आनी खंयच्याच हेका तुमी
कावन्सिलर म्हणून आतां तुमी BJP म्हणून आड्डी मारतात मरे. आमचे BJP सरकार कितें करता तर हें करून सांगलां तुमकां लोकांचो घातक करपाक. मरपाक लोक मरासर तुमी पोट पळयतात आनी तुमचो सरकार मागीर येतलो तांकां ते फुलां आनी हार घेवन मडार घालपाक तेंच्या अशें म्हणचें पडटा मागीर. कितें परिस्थिती रे करून घेतल्यात. आख्खे म्हापशाची तुमी वाट लावन उडयल्यात मरे. रस्त्याक जाल्यार रस्त्याक पळया मरे. अरे ही मुसुंडीचो म्हणून कितें हे लोकांचें लास्ट स्टेशन थंयसरूय तुमी पाड घालतात. तोय तुमी रस्तो सारको करून दिनात लोकांक. म्हणजे जिते आसतना तुमी लोकांक धाडय बुडय करून आमी वयतात. मेल्यारूय तुमी तांकां सुशेगाद बरें व्हरोंक दिनात मरे. हे कितें चल्लां रे कांय समजना मरे. आनी मरे मेन कशें आहा मेन हे पळय भुरगीं हांगासर जप करून समज हे कशें ना लायट गेली दीस पेटाना समज लायट पेट्टा कितें आमकां कांय खबर ना. समज पेटाना जप करून कोण पडलो ते आवय बापायक कळचें सुद्दां ना. हांव कावन्सिलरांक मागता हांगासल्या तुमी कोणाक लागता ते आमकां लागना. 4 जाण आसूं 5 जाण आसूं 5 जाण एकी कडेन यान तुमी BJP म्हणटात मरे जाल्यार हे हांगासर करा मरे. फक्त झेंडा घेवन तुमी तुमचे कोण व्हडले येता तेन्ना तुमी लोकांक एकठांय करून बरें वयतात मरे घरांनी भायर काडपाक. हे तुमकां दिसना नजरेक. आनी हांगासर गाडी जर चुकयतना होणके ते बॅलन्स वतात डायरेक्ट आनी बायल मनीस कोणाक समज कंट्रोल जावंक समज ती 101% हितून गेले आनी तो तिजे लायफ सोंपतले हो प्रश्न. इवन भुरगे आतां खूब चल्ले. आतां भुरग्यांक सुटी बी पडल्या. थोडे बाबडे येतात आवय बापायक दोळे आड करून भुरगीं इस्कॉलान हे गाडयो बी घेतात. जप करून तो समज भिवन बी हांगा पडलो स्लीप जावन गेलो मरे 12च्या भावा. मागीर रोडांक येतल्यात. मागीर रोडोन कांय फायदो ना. जेन्ना आमी शेखर बाब यूट्यूब चॅनलांच्यान आमी कितली दाखयतात तेन्ना तुमी नजरेक येतात आनी तुमी तेजे हे करतात ते धांवन येतात. म्हणजे कितें सांगता हांव ताका लागून आमकांच दिया मरे. आमच्याच म्युन्सिपाल्टी हातीन दिया मरे. आमी करून घेतात मरे सगळें. तर मागीर तुमकां कित्याक हाडटान निवडून तर बांदतना आतां असले बांदूं नाका न्हू दोनूय चेंज जावंक जाय ते दोन मातशें उंच जावंक जाय. बांदताना बघ त्या रस्त्याक सुद्दां ते रस्त्याच्या लेवलाक गेला. रस्त्याच्या लेवलाक गेला दाखय. फाल्यां सकाळी थंय डेंजरूच आहा ते. तेजेर सुद्दां तुमी कमीत कमी 1 मीटर वयर येवंक जाय. ती 1 मीटर येवंक जाय जेणे करून भुरग्यांक सुद्दां अशें पळोवंक दिसूंक उपकारना. तितूंतल्या हे आनी कितें आतां आमी पावसानूय पळयलां पावसान हो आख्खो व्हाळ मरे भरता. थोडे भुरगे आतां हे खेळोंक वयतात ते बश्टे जाता हे ओपन हाडून पळोवंक हे हांगा कितें आहा पळय स्लीप जावन वडो पळय मुद्दम पळय हे कोसळ्ळा. ते केन्ना कोसळ्ळा शेखर आमकां खबर ना. हे पण हांव ब्लेम करता हेका आमच्या कावन्सिलरांकूच. कित्याक तुमी नजरेक पळोवंक जाय. ही तुमची तुमकां लोक निवडून कित्याक हाडटात. हीच कामां करूंक जाय न्ही. तुमी लोकांक नोकऱ्यो दिवं शकना कित्याक तुमी मिनिस्टर न्ही. तेंच्या कडेन जमाना. तुमकां ही कामां लोकल ही बारीक कामां तुमी तुमच्या कडेन जमाना. आमी सांगून आमच्या माध्यमांतल्यान तुमी करतात जाल्यार तुमचो व्हॅल्यू कितें. तुमी थंय बेटे खुर्च्यो तापोवपाक बसतात आनी कावन्सिलर म्हणून मिरोवपाक. अरे ही कामां करा मरे. नजरेक आतां तुमचे थोडे तेंप उरला. तुमकां लोक निवडून हाडटले काय ना ते लोकांचेर आहा. पण कामां करून करा मरे. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता. आनी हे म्युन्सिपाल्टी कितें आहा पळय म्युन्सिपाल्टीचे आमचे चेअरपर्सन बी आहा पळय ती म्हाका दिसता म्हापशान भोंवात ना केन्ना. असं हांव ब्लेम करता चेअरपर्सनाक ब्लेम करता हांव. ती भोंवात ना म्हापशान. तितूंतल्या तितूर हांव आमच्या शुभांगीकूय ब्लेम हे करता. मातशें सांगता की शुभांगीन मातसो फुडाकार घेवचो ना. ताका वोट लागता बेला हांव नको. आनी तेणें मातशें तातडीन हें ते दुसऱ्या कावन्सिलरांक सांगून हो कितें आहा तो हांगासर बेतो घालून 1 मिटरा वयर दोनूय सायडीक रस्त्या सायडीक आनी हो कित्याक तुमचो टर्म सोंपच्या पयलीं हें करून घ्या. जेणे करून लोकांचो जीव हांगासर पडचा. कोर्ट लागत जाल्यार तुमकां काय करूंक मेळचें. तेन्ना तातडीन हो करूंक मेळटा. तसो हें आसा तांकां रुल्स आसा तेंचे. तेन्ना तुमी आतांच तुमी तो एक सोमारा मंगळारा हे म्युन्सिपाल्टीन हे करा रूल हे घाला तो आनी करून घेया तुमी. हाय हांव महेश शिरगांवकर सोशल वर्कर फ्रॉम कोल्लीम म्हापसा. आतां मोर ऑफ हो जो नालो जायती म्हणजे हो ब्रीज आनी त्या प्रमाणे नालो आनी ज्या लेवलाचें तें गोवमेंटाचें काम आसता पळय त्या प्रमाणे जर जाल्लो आसा. आनी तेजोच खंय तरी एक प्रत्याय म्हणून तुका हें जें फेन्सींग येयल्लें हें फेन्सींग हेजें पडलां
आनी हो ऑलमोस्ट मेन रोड जावन आहा रोड गोईंग टू सरस्वत कॉलेज आनी स्कुलाक, जितून ल्हान भुरगीं बी आसता. आनी बिंग हे रेलिंग नासल्या कारणान हो मोस्ट खंय तरी रिस्की आतां हें जाल्लो आसा, कित्याक भुरगीं ही चलोन वयतात, जायतीं भुरगीं चलोन वयतात आनी खंय तरी हेवटेन तेवटेन कोणा कडेन भुरग्या कडेन डॅश बसलो जाल्यार डेफिनेटली ते पडोंक शकता. तेन्ना काळाची गरज आसा की ही जी रेलिंगां आसा, ही रेलिंगां तें जर्जर जाल्लें आसा तें बी तशेंच रिपेर करपाचें गरजेचें आसा. आनी इवन खंय तरी हे नालो आहा ते नाल्याची फेन्सिंग हे हायट ही वाडोवपाची काळाची गरज आसा. तशेंच ओवरऑल तूं बारीक पयशे न्हू जाल्यार 14 आनी 15 वाड्याच्यो ज्यो वाट्यो केल्ल्यो पळय त्यो खंय तरी ना म्हटल्यार 10-15 वर्सां पयलीं केल्ल्यो आसा आनी त्या उपरांत त्यो सगळ्यो जर जाल्ल्या, खंयच्योच वाट्यो सारक्यो वेवस्थीत ना. त्यो जाल्यार खंय तरी परत करपाच्यो आसा. आनी ज्यो वाट्यो आनी रस्ते जे जाल्ले ना पळय ते करपाचे आसा. खंय तरी पळोवंक गेलो जाल्यार तुका रस्ते आनी वाट्यो ह्या वेळा पर्यंत जाल्यार सिटीन म्हापशां उर आमी हें लज्जास्पद आहा सगळ्यां खातीर. तरी आसतना हें जाल्लें आसा. हांगासर अजुनूय रस्ते करपाचे आहा, इवन थोड्योश्यो वाट्यो ज्यो आहा पळय गरजेच्यो आहा आनी नॅरो वाट्यो कांय ना 80 सेंटीमिटराची वाट आहा ती, तसल्यो वाट्यो जाल्यार अजून पेंडींग आहा, वाट्यो जाल्ल्यो ना. तर ह्या जे सोकॉल्ड ते कावन्सिलर म्हणून रावतात आपूण निवडून येता खंयच्या BJPच्या आनी येता हेचेर, जाल्यार काम करपाच्या हितून टोटली कमी पडल्या कारणान लोकांक हे नाहक त्रास वार्ड नंबर 14 आनी 15 भोगचे पडटा. कित्याक तर ते प्रोएक्टिवनेस आनी जबाबदारी घेवन जे खंयच्या कावन्सिलरांनी काम करपाक जाय पळय तें काम हांगासर मेळना आनी त्या अर्दानूच लोकांक हे सगळे नाहक त्रास जावचे पडटा. दुसरें हांगासरूच एक गार्बेज हें आसा, गार्बेज सगळी म्हणजे खंय तरी खूब कडेन 3 कडेन गार्बेज हांगासर कलेक्शन जातल्यो जाल्यार वेरएज ती गार्बेज फक्त आतां ह्या गंगानगराचेर जे गंगानगराचो एंट्रन्स आहा, येद्या व्हडल्या वाड्याचो जो एंट्रन्स आहा पळय तो त्या एंट्रन्साचेर ही गार्बेज ही खोल्लेची गार्बेज हाडून हांगा उडयल्ली गेली वयता आनी ती थंय सॉर्टिंग करप जाता. अक्षरशः तुका तो व्हिडियो पळयतलो आनी फोटोज पळयतलो, रस्त्याचेर ती डस्टबिनां आसता आनी इवन ती गार्बेज जी आहा पळय ती सगळ्या रस्त्यार येयल्ली आसा आनी ताचो जो वायट स्मेल आहा पळय तो सगळो थंयसर त्या परिसराक पसरलेलो आसा. इवन भुरगीं जी कोण रावता पळय थंयसर ती जाल्यार बाबडी पोशोक उरना बिकॉज ऑफ दॅट बॅड स्मेल. आज खोल्ले खातीर तो गार्बेज हब जाल्लो आसा थंयसर कळ्ळें. अशा सारकेले हे नाहक त्रास जबाबदार मनीस जे रिस्पॉन्सिबल कावन्सिलर आहा पळय ते कावन्सिलर जबाबदारी घेवन काम करिना म्हणून लोकांक हेचे नाहक त्रास जाल्ले आसा. आनी जेणे करून कोण ते थंय जेन्ना रावना पळय तेन्ना हें खंय तरी लोकांक हें भोगपाक येता. हांव म्हणटा की ही जबाबदारी घेवन खंय तरी ज्यो गजाली आसा त्यो तातडीन प्रायम फुटाचेर जबाबदारी घेवन करतले अशें आशा धरता. देव बरें करूं. आनी तशेंच आतां हो रोड आतां जो हांगासून रोड जो जाला स्टार्ट न्हू, अख्खो रोड गेला कोले घाटी वचून तो रोड. कोणी वचून पळया स्कुटरीन कितें हालत जाता ती. कोण सांगतालो रोड बेगीन करपाचो आहा, पास जाला हें जाला तें जाला, तें पास जाला हें जाला तें पयलीं करा मागीर पळया फुडें अख्खो रोड. पळय तितूंतल्या तितूर हे आतां खळी आहा, ह्या खळयांच्यान उदीक व्हांवता. हे उदीक व्हांवता कसलें तें हांवें चड करून म्हाका दिसता खंय पायप फुटला आसतलें नाल्यार कोणाची ड्रेनेज बी हेंचेर सोडला ल्हान नको व्हाळान या पळय कशें उदीक व्हांवता तें. आनी उदीक हे डेली उदीक आसता. आमी हांगाच्यान केन्ना पासार जाता पळय तेन्ना उदीक आसतातूच तें. म्हणजे हे कोण तरी ड्रेनेज कोण तरी सोडटा नाल्यार एक तरी खंय पायप फुटला ते हेंच्यांनी पळोवपाचें. ही जर फुटलेलो म्हाका दिसता जर बी आला नको हांगासर, कित्याक दोंगर न्ही हो हेवटेन. हां जर आसूं शकता आनी वास मारता पळय घाण. म्हणजे ही तुमची हे कावन्सिलरांनी ही बारीक कामां मरे, ही बारीक कामां तुमी करूंक जाय मरे. कित्याक करिनात तुमी? हां केन्ना करूंक रावल्यात तर तुमी? तुमकां तुमचे हरशीं तुमी आड्डी मारता आमी हांगासर आतां पळय हे व्हडलो कॉम्प्लेक्स त्या लोकांनी हांव म्हणटा कंप्लेन करूंक ना, हें म्हणला बी म्हणून डेंजरस. म्हाका दिसता तेंच्यांनी तांकां तेवटेन वाट बी आसा स्थानीक, कित्याक तरी पूण कोणें तरी कंप्लेंट करूंक जाय न्ही. हां मागीर कितें जाता पळय हितूर कशें आसता थोडे कावन्सिलर कोण आहा तांकां सांगतात की अशें जें म्हणलां, पण हे दोळे आड करतात न्ही, ते लोकांचो गुन्यांव ना, हे दोळे आड करतात मरे.